पर्यटन खातें गोंय आनी GTDCन 8 ते 10 मे या काळात साळगांव हांगा गोवा हेरिटेज फेस्टिवल 2026 घडोवन हाडला। जातूंत राज्यांतली चैतन्यशील संस्कृताय, संगीत, परंपरा, फॅशन आनी जेवण हांचो आस्पाव आसा। सांस्कृतिक अणभव आनी समुदायाच्या सहभागा वरवीं गोंयच्या दर्यादेगे भायर हें राज्य आशिल्ल्याचें दाखोवपाचो हेत ह्या कार्यावळीचो आशिल्लो। पळयात। आणि आमचे सहकार्य सदांच ताका आसतले एज अ टीम टू एन्श्योर दॅट एंड ऑफ द डे सालिगांव विन्स। आणि सालिगांव समज सगळे लोक फुडें व्हरतले, उदरगतीची पावलां काडटले, म्हाका दिसता केदार योग्य दिशेन पावलां काडीत आसा आणि तुम्ही सगळ्यांनी जे ताका साथ दिल्या तशीच ह्याच साथीन तुम्ही पावलां फुडें काडटले अशी आशा बाळगिता। मुख्यमंत्री काही कारणा खातीर पावलां ना पूण ताणें आपली शुभेच्छा दिल्ल्यो आसा आणि ह्या फेस्टिवलाचे सगळे स्टॉल जे पार्टिसिपंट आसा तांकां आमच्यो शुभेच्छा दिता। आमचे टुरिझम डिपार्टमेंटाचे 3 दीस केदार, कुलदीप आणि पूर्ण टुरिझम डिपार्टमेंट जे ऑफिशियल जे हांगा आसा ते कंटिन्युअस तुमच्या संपर्कान हांगा काम करतले, पण तांचे हांव अभिनंदन करता की दीस रात ते एन्श्योर दॅट अ स्माइल इज देयर ऑन द लोकल्स, ऑन द टुरिस्ट, इंटरनॅशनल आणि डोमेस्टिक। आमची जी स्टॉलां तुम्ही पळयता जितून चणेकारांची, खाजेकारांची, पॉटरी, आमचे कोंकणी लायब्ररी, आता फाल्यांच्यान म्हणजे आयच्यान फाल्यांच्यान तुम्ही पळयता आसतले हांगा कोंकणी फिल्मां ती आमकां पळोवपाक मेळटली, आमकां ट्रेडिशनल डान्स पळोवपाक मेळटले, नामनेचे सिंगर आमकां पळोवपाक मेळटले, स्पेशल परफॉर्मन्स म्हणून सुदेश भोसले ते सुद्धा गोंयकार ते आमकां पळोवपाक मेळटले। आणि हे सगळे करता आसतना एवरी टायम एक क्वेश्चन मार्क येता की गोंयच्या फेस्टिवल इव्हेंट जाता तेन्ना भायरचे हे कित्याक। सो ह्या फावटी ऑनरेबल टुरिझम मिनिस्टर आणि आम्ही विचार केलेले की ही स्टेज जी आसा ही गोंयकारांकूच दिवची म्हणून, आणि तेकाच लागून सगळे जे बँड्स आसा चडशे मॅक्सिमम 90% बँड जे आसा हे गोंयचे आसा। जे फॅशन शो आता हे आमचे सालिगांवचेच निनोस्का ते परफॉर्म करतले, होस्ट करतले, आणि आमचे इव्हेंट जे आसा बँड आसा ते सुद्धा सगळे सालिगांवचे आसा। सो सगळे गोंयकारांक एक ऑपॉर्च्युनिटी मेळ्ळी की ह्या स्टेजीर येवन परफॉर्म करपाक लागून आणि आपलो टॅलंट दाखोवपाक लागून। आणि हे करता आसतना म्हाका दिसता आमचे गोंयकार, आमचे टॅक्सीकार भाव आसूं, हॉटेलकार भाव आसूं, ह्या सगळ्यांक हेजो फायदो जाता। आमच्या सराउंडिंग ही सगळी स्टॉलां पळयल्या, ही सगळी स्टॉलां आमचे सेल्फ हेल्प ग्रुपान आमी दिलेली आसा। गोंय केवळ बीच आणि सँड बीच अशें न दवरता, गोंय हे वेगळें आसा हो दाखोवपाचो सतत ते प्रयत्न करत आसात। आणि एक वेळ आसतालो की एखादे असे कार्यक्रम केवळ व्हडल्या सिटीन जाताले, पण आज तांच्यानी आमी पळयतात की तेणी पर्यटन खात्याची जबाबदारी घेतलच अशा पद्धतीचे सबंद गोंयभर कार्यक्रम गेल्या आठवड्या भितर तांच्यानी मुरगांव हांगासर कार्यक्रम ऑर्गनायज केला, हांव आनी केदारूय आशिल्ले, आणि त्यामुळे तांकां दिसता की गोंय हे वेगळ्या पद्धतीन करचें। आज जर हांव हांगा पळयलें आसत जाल्यार आमी हांगा पळयतात की हांगा जी शॉपां आसात ह्या सगळी शॉपांची हांगाले सेल्फ हेल्प ग्रुप आसतले, हांगाले लोकल आसतले, ह्या सगळ्या जाणांक हांगा दिले, हांगा बरयलें अश्रूर पॉयंटूय बरयल्या, आणि ताजे हुर्राक मेळटा तें बरयलां, सेल्फ हेल्प ग्रुपाचें नांव होली क्रॉस सेल्फ हेल्प ग्रुपूय बरयलां। आणि त्यामुळे ह्या माध्यमांतल्यान आमच्यो महिला आसत, हांगले स्थानिक जे आसात तांकां एक संद आसा, ऑपॉर्च्युनिटी आसा आपलो प्रॉडक्ट डिस्प्ले करपाक। आणि त्यामुळे अशा पद्धतीचे एखादो कार्यक्रम जेन्ना आमी करतात, फेस्टिवल जेन्ना करतात, ताच्या भितर लोकल जे आसा ताका इन्वॉल्वमेंट भितर करप हे तांचे आसा। एवरी इयर इट गेट्स बिगर एंड बेटर, स्पेशली आयज हांगा येयला तेन्ना ही माणकुली भुरग्यांनी जे परफॉर्मन्स दिले, रियली हॅट्स ऑफ टू यू ऑल एंड हॅट्स ऑफ टू द अकॅडमी फॉर David Furtado's Academy for training them, and also these numerous stalls given to specially ladies from self-help group. जेन्ना आमी स्वयंपूर्ण गोंय म्हणटात तेन्ना हे जे ऑपॉर्च्युनिटी आमच्या महिलांक स्पेशली मेळटा, 1-2 रुपया हांगा जोडून हे 3 दीस हेरिटेज फेस्टिवल जे आमी सेलिब्रेट करतली। I would request all my people, especially from Bardes, to come here and celebrate the Goa Heritage Festival 2026. May it continue to grow into a very successful event over the next couple of years. Please do not make sure that it dies down. Make it grow just how you intended and keep up the good work. The 3rd edition of the Heritage Festival, and it gives me a lot of pleasure to be here. तुमचे मध्ये असो उबो रावन पयलेच फावटी आमी हांगा पावलेले आसा। हेजे पयलीं केदारान सांगलेलें आमकां येवन कांय कारणां खातीर आमी पावंक नासले, पण खरें बरें दिसलें आयज येवन मुद्दम लोकां मदीं बसोन उलोवन
I got a chance to speak to Kedar for a few minutes before the program started, and like it was mentioned, this has grown into a very successful event. जायतो लोक हांगा मुद्दम येता वेगवेगळे तरेचे कार्यक्रम, आनी जशें आमी ओपनिंग एक्ट पळयल्ले सगळीं भुरगीं ह्या मतदारसंघाची जितली भुरगीं आहली 150 सुमार भुरगीं वांगडा नाचल्यात आमच्या खातीर. What a wonderful performance by Jason Furtado and his entire team. Again, very happy to be here. 3 days of fun and enjoyment also. गोवा 365 खातीर नितीक्षा गांवकर, मनीषा जाधव आनी अरुण नाईक.